एमएलए केदार नायक हांव तेंचें स्वागत करता. तशेंच आमचे हांगा ही क्लास कंडक्ट करतली प्रोफेसर आशालता नावेलकर. मागता तेंच्यांनी फुडें येवन बसता बेसिकली मॅडम. नॉर्थ गोवा सेक्रेटरी रमेश गाडी, महिला मोर्चा अध्यक्ष नेहा केळकर आणि बाकीचे सगळे आमचे मानेस हांगा जमले आनी तुमी सगळे म्हाजे भावान भयणीन सगळे फ्रेंड्स स्टुडंट्स. आयज खूब खोशी भोगता की आमच्या सारक्या एमएलए आमकां ही क्लास आमच्या युथां खातीर करून दिल्ली आसा, घडोवन हाडलेली आसा. लास्ट एक 6-8 महिने पयलीं आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान एक हिस्टॉरीक डिसिजन घेवन ही स्टाफ सिलेक्शन कमिटी स्थापन करून आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे सगळे जॉब्स बीन जाता ते सगळे हेज्या अंडर घेवन येयले. आमच्या जंय गव्हर्मेंटा तर्फे पयलीं एलिगेशन जातालें की सिलेक्टीव कोणाक आमी जॉब्स दिता म्हणून, पूण आतां अशें मेरिटार जावपाक लागून सगळे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिटी हाडून आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान तशेंच प्रत्यक्षात डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम आमचो तेणी हो इनिशिएटीव घेवन GSSC स्थापन केल्ली आसा. आमदारान आमच्या तालिका कॉन्स्टिट्युएन्सीक घडोवन हाडलेले आसा. कारण जेन्ना जेन्ना जे पोस्ट येता, जर 2-4 जर पोस्ट असले तर म्हाका हजारांनी लोक ते अप्लाय करतात आणि सगळे जाण त्या जॉबा खातीर धांवत आसतात. आणि तांकां काय थोड्यांक एक्सपिरियन्स काय आसना, कॅरियरांतले कशें शिकपाचें कितें करपाचें काय खबर आसना. पूण आमच्या आमदाराक दिसलें अशें जावंक फावना. सगळ्यांक ती खबर आसपाक जाय आनी ती खबर आसपाक म्हणूनच तेणें ठरयलें की आपल्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे भुरगे आसा तांकां सगळ्यांक ह्या जॉबांचो लाभ घेवपाक मेळपाक जाय आनी त्या खातीर तेणें आयज हे वर्कशॉप असो घडोवन हाडलें आसा. म्हाका दिसता हे कोणेच खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें घडोवन हाडूंक ना. आमचो आमदार असो आमदार आसा जे सदांच लोकां खातीर काम करीत आसता. जावं तो डेव्हलपमेंट, जावं ते एज्युकेशन, जावं ते हेल्थ, कसल्याय फिल्डान जे तेजे कडेन येता तो केन्ना ना म्हणनासतना सदांच एक पावल फुडें मारून सदांच लोकां खातीर अवेलेबल आसता आनी तो काम करीत आसता. आणि हे काम करत असताना लोकांचं सुद्धा जे आमचे सगळे कार्यकर्ते असतात कार्यकर्त्यांचा बरोबर सपोर्ट मेळटा. कारण एक मनीस एकच काय करू शकना, पण त्याला दुसऱ्या सगळ्यांचा सपोर्ट असलो जाल्यार भरपूर अशें काय कितें करूंक शकता. आणि ह्या खातीरच तेणें तुमचें फ्युचर बरें जावचें, तुमी बरें खंय तरी फेस्टिवल खंय तरी बरें खावचें अशें तेच्या मनान येवन तो खूब दिसां जाता चिंततालो कितें तरी अशें घडोवन हाडपाक जाय करपाक जाय म्हणून. आणि तो दिसा येयलो आसा. सायकल बांदोडकर, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बांदोडकर आमचे खूप टायम जालो पूण आमी क्लासीस सुरवात करतले म्हणून आमी विचार करताले. पूण आयज प्रत्यक्षान ह्यो क्लासीस सुरवात जाता. ह्यो क्लासीस सुरवात करतले तशें म्हणून आमी युवा मोर्चा जेन्ना आमी कमिटी काडलेली
आनी तेच्या मागीर एक मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगे भितर सगळे युवांनी एकठांय जावन म्हाजे कडेन आग्रो केल्लो आनी तेन्ना आमी डिसायड केल्लें की आमच्या भुरग्यांक लागून आमच्या युथाक लागून आमी गव्हर्मेंट जॉबाक लागून म्हणजे जालें पूण अदरवायज क्लासीस सगळ्यांनी अटेंड जाल्यार हेजो बेनिफीट जातलो असं म्हणून आमी विचार केले आयज सेशन सुरू जाता म्हाका खरेंच कौतूक करून दिसता आमचे युवा मोर्चा अध्यक्ष वर्षद तेंडुलकर आसा तेजी पुराय टीम जी आसा कित्याक थोडे टायमा भितर तेंच्यांनी इतलें फास्ट हें काम फुडें व्हेलें आनी अमरनाथ साळगांवकर ते एक्स युवा मोर्चा जनरल सेक्रेटरी आनी म्हजे मित्र तशेंच करण गोरेकर तेंचो ह्या हितून व्हडलो वांटो आसा आनी म्हज्या युवा मोर्चाचे टिमीन आयज हें इतल्या फास्ट फुडें व्हेलें आनी हेजो फायदो आमच्या युवांक जावचो आमच्या कसली विजीट जातलो जावचो हेजो विचार केलो हांव तुमच्या सगळे कडेन मागता की एकदां तुमी आमच्या युवा मोर्चाच्या कमिटीक ताळयो मारच्यो आनी तेंचो उत्साह जो आसा हो वाडोवचो आमी स्टाफ सिलेक्शन आतां जॉब गव्हर्मेंट जॉब म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हेजेर आमी सगळे जाण म्हणजे इंटरव्यूज जाले आनी कशें फुडें वता हेजेर विचार जावपाक लागले म्हाका दिसता जशें संदीप भाईन सांगलें जसो जसो टायम फुडें वता ट्रान्सपरन्सी इम्पॉर्टंट आयज तुमी जेएनजी पळयलो आसतलें जेएनजी जो आसा नवें जनरेशन आमचें आसा आमची यूथ जे आसा हे फुडें वचून आमचो देश चलयतले पूण तांकां सगळ्यांक ट्रान्सपरन्सी इम्पॉर्टंट आशिल्ली आनी ताकाच लागून ट्रान्सपरंटली जॉब सगळ्यांक मेळचे हेका लागून डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लिडरशिपच्या अंडर स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इंट्रोड्यूस जालें आनी इम्प्लिमेंट जालें आतां इम्प्लिमेंट जालें पूण ह्यो एग्जामी स्टार्टींग कश्यो येतल्यो हेजे विचार सगळ्यांनी करपाक लागलेले आनी यूथ जे आसा ते म्हणजे आतांच कोण पास आवट जाले 12वी जाले कोणाची ग्रॅज्युएशन जाल्या ते कनेक्टेड ते एकेडमिक्स जे आसा तेजे कनेक्टेड आशिल्ले पूण एक 19-35 वर्साचो युवा आसूं जावं 40 वर्सांचे कोणी आमचे भाव भयणा आसूं तेचे कडेन कनेक्ट सुटलेलो एकेडमिक्सा कडेन सो तेका लागून म्हाका दिसता रिविजन जावप हें इम्पॉर्टंट आनी आयज स्पेशली आशालता नावेकर प्रोफेसर हांगा येयल्ले आसा ताका सगळ्यांनी एकदां ताळयो मारच्यो सो तुमकां फुडल्या दिसांनी गायड करतले आनी एग्जाम कशी दिवची आनी एग्जामीक क्वेश्चन कशे येतले हे सगळे तुमच्या मनातले डावट जे आसा ते तुमकां ट्युशन दिवन तुमचे सगळे मनातले डावट काडटले आनी म्हाका दिसता अशें जर जालें जाल्यार आमच्या फेस्टिवलांतल्यान चडांत चड भुरग्यांक कामां मेळ्ळा आमच्या फेस्टिवलांतल्यान चडांत चड महिला आसूं नाजाल्यार पुरूश आसूं दोगांयकूय काम मेळ्ळा हो आमचो हेतू आसा आनी म्हाका दिसता की कोणी कामाक वता आसत कोणी आनी स्कुलाक वता आसत आनी कॉलेजीक वता आसत जाल्यार तांकांय क्लास चलतली म्हणजे तांकां क्लास शिकोवची पडत गरज ना तांकां आपलें काम शिकोवपाची गरज ना ताका लागून विकेंडाक ज्यो क्लासी लावच्यो अशे विचार अशे बरे विचार तुमी युवानी केल्ले आनी म्हाका दिसता बऱ्या तरेन तेंच्यांनी इम्प्लिमेंट केल्लेले आसा यूथ आमचे भितर हांव म्हणटा आसतना एड्युकेशन जालें पूण एड्युकेशनच्या भायर वचून स्पोर्ट्सान सुद्दां आमी भरपूर आमच्या फेस्टिवलांचेर आमी फुडें गेल्ले आसा पयलो फुटसाल ग्रावंड अंडर द लिडरशीप ऑफ संदीप भाई जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून ताणें फुडें व्हेलो आनी फर्स्ट ग्रावंड तेंच्यांनी आमच्या हितून फुटसाल म्हणजे आतां नवो ट्रेंड जो आसा हो फुटसाल सगळे भुरगे खेळपाक तांकां म्हणजे सेपरेट आकृत आसा आनी त्या लागून पयलो ग्रावंड आमच्या फेस्टिवल नाशिल्लो तो ताणें हाडलो आनी हांव आनीक तुमकां खूब समजयता की आमी स्पोर्ट्स अरिना म्हणून एक नवो प्रोजेक्ट डिस्प्लेन पास केला आनी फुडल्या तुमकां 15 ते 20 दिसां भितर रेस मागस पंचायतीन ग्रावंड जो आसा तेज्या फाटल्यान आमकां थंय फुटसाल ग्रावंड येता बॅडमिंटन कोर्ट येता पिकल बॉल हे येता कोर्ट येता तसोच फुडल्यान जो ग्रावंड आसा सॉकर ग्रावंड क्रिकेट ग्रावंड थंय 5 करोड म्हणून तोय सगळो स्टेडियम आमी तयार करता सो एक एक स्टेप मारून युवाक लागून जे गरजेचें आसा तें आमी कार्य करीत आसा डेवलपमेंट उरलेले इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर हांव कांय उलोवचो ना पूण फक्त युथाचेर उलयतलो जेन्ना आमी गव्हर्मेंट जॉब म्हणटात भितर 2 हे आसता एक तर जॉब सिक्युरिटी म्हणजे कोणी गव्हर्मेंट जॉब ताका लागून घेता आनी दुसरे जो भितर एस्पेक्ट आसता तो आपल्या स्टेटीक लागून आपल्या देशाक लागून काम करप आनी ताका लागून प्लेसीस म्हाका दिसता यूथ आपले गव्हर्मेंट जॉब घेवन आमी लोकांक कशें हेल्प करतले आमची स्टेट कशी वयर काडटली हेका लागून विचार करता आनी ताका लागून आनीक लोक म्हणटा की गरजेचें आशिल्लें की ट्युशन्स तांकां सगळ्यांक मेळपाक आनी तें आयज आमी हांगच्यान सुरवात केल्या फुडें वचून आमी UPSC जालेच पूण UPSC सुद्दां कशें आमी आमचे हितून क्लासीस सुरवात करतले आमची गोंयची भुरगीं आसा ती UPSC चडशें आन्सर करूंक वचना पूण जेन जे हांव मुद्दांचें नवें जनरेशन जें आसा हे तेन्ना सुद्दां आमी फुडें वचून म्हाका दिसता तें UPSC एग्जामिनेशन दिवपाक सुरवात करतले सो
सो UPSCच्या क्लासीस सुरवात करपाची जाय हो आमचो विचार आसा. तशेंच डिफेन्सान कितलेशेच जॉब आसतात, एअरफोर्स आसूं, नेव्ही आसूं, आर्मी आसूं, हितून सुद्दां बरे जॉब आसता आनी भितर सॅलरी बरी आसता. सो ताका लागून हांवें तेंचे कडेन मिटींग घेवन म्हणजे खंय सुद्दां कितें आमकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कितें मेळटल्यो हेजेरूय विचार केला आनी ते सुद्दां क्लासीस ज्यो आसा आनी त्यो सुद्दां क्लासीस सुरवात करपाचो विचार आसा. सो आतां UPSC आनी डिफेन्स आनी तेच्या भायर आनी सेल्फ बिजनस सुरवात करतलो जाल्यार ते सुद्दां लोन कशें मेळना जाल्यार लोन सुद्दां कशें मेळपाचें आसा हेजे सुद्दां आमी विचार केलेले आसा. जावं प्रायवेट सेक्टरांतून चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आसा, प्रायम मिनिस्टर रोजगार योजना आसा, OBC लोन आसा. सो हे सगळे माध्यमांत जे आमचे फ्युचर आनी एम्प्लॉयमेंट जे आसा युथाचें हें करपाक लागून आमी तेंच्या वांगडा आसतले, तांकां आमी तांचो थोडो साथ दितले, तांकां आमी गायड करतले. हांव तेजे पंचायतीन जावं म्हाजो ऑफिसाचो स्टाफ जो आसा तो तांकां गायड करपाक सदांच रेडी आसतलो. सो चड टायम घेनासतना तुमचे क्लासीस ह्यो मेडिकल बीन सुरवात करुया. तुमकां सगळ्यांक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या युवा मोर्चाक हांव आनी एकदां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता की बरेच त्याबद्दल बाई केदार नायक बाई इतली बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा आमच्या तालुक्याच्या सगळ्या युथा खातीर. म्हाका सगळ्या युथांनी हो जो इनिशिएटीव आसा CPSC आनी GSSC जी ट्रेनींग जी जावपाची आसा जी 5 वीक जावपाची जाल्यार 5 वीक तुमी हांगा येवचे, बरे तरेन रिविजन जातलें, बरे तरेन नोट डावन करचें, बरे तरेन तें कोपाक करून शिकचें. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर, तशेंच एक्स झेडपी मेंबर संदीप बांदोडकर, साळगांव मंडळ अध्यक्ष बाई गौरीश वर्तेकर, तशेंच